आज 16व्या राष्ट्रपतीची वेंचणूक एनडीएची द्रौपदी मुर्मू आणि यूपीएचो यशवंत सिन्हा 40 आमदार गोयच्या विधान भवनात मतदान करतले। खासदारांनी विधान भवनाक कळवणी दिल्ली ना, तरी तिगूय खासदार गोयच्या विधान भवनातूच मतदान करपाची शक्यताय। सकाळी 10 ते सांजे 5 मेरेन मतदान। आयएएस वेंचणूक निरीक्षक आशिष कुमार गोयलान पोलिंग बुथाची पळोवणी केली। फाल्यां प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जाता, एक सायडीक असेंब्ली चालू आसा, कशें जातलें, प्रोसेस कसो आसतलो? फाल्यां 18 जुलय आमचें प्रेसिडेंशियल इलेक्शन आसतलें। टायमींग आसतलें, टायम ऑफ पोल आसतलो बिटवीन 10 to 5 आनी 11:30 आमचे एका सायडीन असेंब्ली चालू आसतली आनी इट वोंट अफेक्ट एनी ऑफ द प्रोसिजर्स हियर. दिस वील बी इंडिपेंडंट. Okay, so all 40 MLAs will all 40 MLAs will vote. Madam, as observer and visit केले ताणे वेरियस तो रिव्यू करपाक आयिल्लो की आमी एज पर गायडलायन्स ऑफ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया फॉलो केल्या आनी आमी सगळे फॉलो केल्यात. सगळे अरेंजमेंट्स इज perfectly all right. He has suggested minor suggestions. Yeah, and he has suggested certain minor suggestions that we will enforce. राष्ट्रपतीचे वेंचणुकेचे मतांचे गणित वेगळेच, शिरगणती प्रमाण न्ही. खासदार आमदारांक वेगवेगळे पॉइंट थारल्यात. राज्यांची 1971 जनगणना आणि आमदारांच्या एकूण संख्येचेर. ते प्रमाण एका आमदाराक 20 पॉइंट, खासदाराक एकासारखे दरेकी 700 पॉइंट. बीजेपी सरकाराक 25 आमदाराचो तेंको. गोयच्यान एनडीए उमेदवार मुर्मूक मेळूंक जाय कमीत कमी 1900 पॉइंट. खासा रिपोर्ट. लोकसभा राज्यसभेचे खासदार, राज्यांचे आमदार आणि केंद्र शासित प्रदेशातले वांगडी मिळून राष्ट्रपतीच्या वेंचणुकेची मतां जाता. एका खासदाराक 700 पॉइंट. राज्यसभेत एकूण 233 खासदार जाल्यार लोकसभेत 543. अशें पळयल्यार लोकसभेचो एकूण मतांचो व्हॅल्यू 3,80,100 आणि राज्यसभेचो एकूण मतांचो व्हॅल्यू 1,63,100 जाता. दोगांयचो मेळून 5,43,200. आमदारांचे पॉइंट्स राज्याची लोकसंख्या आणि विधानसभेत आमदारांची संख्या हाचे वयल्यान थारता. आमदारांच्या मतांचे मोल काडपाचो फॉर्म्युला हो. अशें केल्यार गोंयचें गणित पळयात. लोकसंख्या जमेक धरतात ती 1971 जनगणनेची, लेटेस्ट सेन्ससाची न्ही. गोंयच्या 40 आमदारांच्या मतांचे एकूण मोल जाता 800. आता आमदारांच्या तेक्या प्रमाण एनडीए आणि यूपीएच्या राष्ट्रपती उमेदवाराच्या मतांचे बळगे पळयात. भाजपाक आपले धरून एकूण 25 आमदारांचो तेको, खेरीज 2 खासदार, 1 लोकसभा 1 राज्यसभेचो, म्हणजे आमदारांचे 500 आणि खासदारांचे 1400, एकूण 1900 पॉइंट. आरजीचो आमदार विरेश बोरकारान अजून आपलो तेको कोणाक ते जाहीर केल्ले ना. वेंचणूक 18 जुलयाक जाल्यार मतमेजणी 21 जुलयाक जाता. आता मेरेन एनडीए उमेदवाराच्या खात्यात एनडीए भायलो आंध्राचो YSRP, झारखंडाचो झारखंड मुक्ती मोर्चा आणि महाराष्ट्रातल्या शिंदे गटाच्या 50 आमदारांची भर पडल्या. गोंयकारांची नजर काँग्रेसीच्या 11 आमदारांच्या मतांचेर. एनडीए उमेदवाराचो गोंयांत मतांचो आंकडो 1900 वयर गेलो जाल्यार कळपाचें, कारण राष्ट्रपतीचे वेंचणुकेक पक्षाक व्हीप जारी करूंक मेळना. आमदार कोणाकूय मतदान करपाक मेकळे. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. मायनिंग कामगारांक काडपाविशीं केंद्राकडेन पत्रव्यवहार केल्या उपरांत वेदांता सेजान आता 4 बार्जी विकूंक काडल्यात. सेजान बार्जी विकूंक इत्सा प्रस्ताव मागल्यात. बार्जी घेवंक इत्सूक आशिल्ल्यांनी अर्जात तांच्या कंपनीचो प्रोफायल, फायनान्शियल स्टेटमेंट, क्लायंट लिस्ट आणि बाकीच्या माहिती सयत अर्ज खंय कंपनीक 10 दिसां भितर धाडपाचो. मायनिंग बंदीचो मार बशिल्ल्यान तशेंच मायनिंग इंडस्ट्री सुरू जावंक लागपी कळावाक विटून निमाणे वेदांता सेजा गोवान कामगारांक काडपाक सरकारी पत्र व्यवहार सुरू केला. दुसरे वटेन आता 4 बार्जी विकूंक काडल्यात. कंपनीन बार्ज MV हेलेना, लिंडिया, मेलिसा आणि ग्लोरिया खातीर एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट मागयल्यात. प्रत्येक बार्जीची खंय 15 ते 20 हजार टनाची कॅपॅसिटी. इत्सुकांनी 10 दिसां भितर कॉन्टॅक्ट करचो म्हूण सेजाची नोटीस. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी. कसिनोचेर आशिल्लो 28% GST कट करूंक केन्नाच मागुना. ट्रान्झॅक्शनाक योग्य पद्दतीन टॅक्स लावचो म्हणून GST कावन्सिलाक सुचोवणी केल्या.
कावन्सिलाचो मंत्री वांगडी माविन प्रुडंटा कडेन उलयलो. कावन्सिला मुखार कसिनोचे टॅक्साचो विशय आयिल्लो. माविनान फेरविचार करपाचो मुद्दो काडलो. कसिनोक खंय गेमिंग कमिशन जाय, सरकारान कायदो केला, नेमूच ना. हालींच जाल्ल्या जीएसटी कावन्सिलाच्या बसकेन कसिनो वेल्या ऑनलायन गेमिंग, हॉर्स रेसिंग, बॅटिंग अशा एक्टिव्हिटींचेर जीएसटीचो मुद्दो अजेंडाचेर आशिल्लो. माविनान कसिनोचेर फेरविचार करपाचो इशू काडलो आनी इशूचेर निर्णय जीएसटी मंडळान फुडें धुकल्लो. कसिनो ही गॅमलिंग एक्टिव्हिटी हाचेर कावन्सिलाचें एकमत. गॅमलिंगाचेर सध्या 28% जीएसटी. अदीक सेस माविन म्हणटा आपूण कसिनोचेर टॅक्स देवंक उलोवंक नाशिल्लो. लोकांनी असो अफवा घातली की 28% हांव 18% मागता म्हणून. एक्चुअली हांवें केन्ना मागूं ना की ते टॅक्स लोअर करपाचें. इनफॅक्ट एक टायम प्रपोजल आसलें, हांव सांगपी ना ते 28% उरपा जाय म्हणून. इश्यू आहा एकूच, द मेथडॉलॉजी अपॉइंटेड. मेथडॉलॉजी म्हळ्यार कितें ते म्हणटा यू हॅव टू चार्ज ऑन, पयलें म्हणटाले ऑन एवरी बॅट. then the revenue collected to tax will be more than what actually the person spends. So the whole industry will collapse. So their contention is do as it is done elsewhere in the world. Gross giving revenue means suppose they buy 1 lakh worth of chips. त्यांचे थोडे उरता, सपोज 1 लाखांतले 20,000 पत्ते दिता, बाकीचे जे खेळला तेजेर तेणी चार्ज करपाचे. आता तोच 28% जीएसटी सारको मेळटलो जाल्यार कसिनो खातीर खंय गेमिंग कमिशन आसूंक जाय. फाल्यां तुका तरी दिसता आनी थोडे आनी प्रमाणात तुका इन्कम येवपा जाय, तू घाल तुजो गेमिंग कमिशनर. ही शुड मॉनिटर इफ देर इज नो करेक्ट रिपोर्टिंग or something else happening, then it is up to us to monitor that and shore up your figures. बिल आहा पूण हे पण जावपा जाय आनी ते व्यवस्थीत करचे पडटले. व्यवस्थितपणे ते सिस्टम वाडोवची पडटली. इम्प्लिमेंट करपाकूच जाय. मात विधानसभेन विजयाच्या प्रश्नाचेर गेमिंग कमिशन नेमपाचो प्रस्ताव सरकारा मुखार ना म्हूण सरकारान लेखी जाप दिल्या. गोंयचे विधानसभेन पर्रीकर सरकाराच्या वेळार हे आदींच गेमिंग कमिशन बिल पास जाल्ले आसा. मात आज मेरेन नेम करून नाशिल्ल्यान कमिशन चालीक लागना. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. गोंयकारांच्या भलायकेचेर 20 वर्सां रिसर्च जाय. 80,000 लोकांक वेचून तांची खाणा जेवणां भलायकेचो डाटा करूंक जाय. डायबिटीज, किडनीचीच न्ही, सगळ्या दुयेंसांचेर संशोधन जाय. दोतोर शेखर साळकार उलयला. मशिनां घेवचे परस 20 वर्सां 15 ते 20 कोटी ह्या संशोधनाचेर घालचे. काणकोणा डायलिसीस, किडनीचे दुयेंसाविशीं डाटा एकठांय करूंक जाय म्हणून मुख्यमंत्री विधानसभेत उलयल्लो. आमी पूर्ण गोंयाचीच स्टडी करपाची गरज आसा. इट इज नॉट ओन्ली फॉर काणकोण. कोहॉर्ट स्टडी ताका म्हणटा, म्हणजे 80,000 लोकांक आमी नेक्स्ट 20 वर्सां जर आमी आमची स्टडी केली तांची, की तांची डायट कितें आहा, तांचे पोल्युशन कितें रावतात खंय ते, तांचे काम कितें आसा, तांचे वेट कितें आहा, तांचे ब्लड कितें आहा, तांचे जेनेटीक कितें आहा, हे सगळे जर 80,000 लोकांचे आमी जर स्टॅटिस्टिकली सिग्निफिकंट करून एक नेक्स्ट 20 इयर्सचे नॉट ओन्ली किडनी, हायपरटेन्शनूय वाडटा, डायबिटीज वाडटा, कॅन्सर वाडटा, तर हे सगळ्यांचे बरोबरच स्टडी करपाची गरज आसा. रादर दॅन एकूच ती आमची किडनीचेच केलें जाल्यार इतको सगळो पयसो खर्च करून काय फायदो जावचो ना. आनी इट वील नॉट कॉस्ट मच. इट मे बी कॉस्ट ओवर अ पिरियड ऑफ 20 इयर्स, एक 15 कोटी 20 कोटी बी लागत. पण इट इज अ वर्थ इन्वेस्टिंग इन दीस, बिकॉज ताजेर आमकां एक्झॅक्ट कळटलें की हे कित्याक साखर वाडटा, कित्याक हायपरटेन्शन वाडटा आमच्या लोकांनी, कित्याक स्ट्रेस वाडटा, कित्याक ओबेसिटी वाडटा, कित्याक कितें डायट ताणें घेवपाचें, हातून काणकोणचे सुद्दां किडनीचे प्रॉब्लेम कितें जाता हें कळटलें. पयलीं 2-4 वर्सांनी आमकां हायपरटेन्शन डायबिटीज कळटलें, पण कॅन्सराचें कळपाक तुका 20 वर्सांची स्टडी जाय. दॅट्स वाय इट शूड बी अ लॉंग स्टडी. दोतोरांची एनजीओंची एक कमिटी करूंक जाय. संशोधना खातीर तज्ञ जाय. स्टॅटिस्टीक वाले जाय. 20 वर्सां खातीर खंय 15 ते 20 कोटी खर्च येतलो. आमचें जें डायट आहा तें मातशें वेस्टर्न टायपचें आहा, त्या खातीर आमकां बाकीच्या इंडिये कडेन तें कंपेर सुद्दां करूंक मेळटलें. सो वी वील हॅव अ व्हेरी गूड डेटा. आनी हें करतलो जाल्यार पयलीं एक दोतोराक विनंती आहा की तांणी एक ल्हानशी कमिटी करची, प्रायवेट डॉक्टर, हे डॉक्टर, एनजीओ, गव्हर्मेंट डॉक्टर घेवन, की हें कशें करपाचें. कित्याक ताका स्पेशल डॉक्टर लागतले, ताका स्टॅटिस्टिशियन लागतले, ताका स्पेशल डॉक्टर म्हणजे ते अपॉइंटमेंट टेम्पररी करचे पडटले हू कॅन स्टडी ऑल दीस थिंग. कित्याक ताका तूं ह्याच दोतोराक म्हणजे ऑलरेडी कोण काम करता काय हेंय तूं कर अशें सांगून हें हातून जावचें ना. येस, हे इंटर्न आहा तांकां आमी वापरूंक शकता की तूं घरा वच आनी ते फॉर्म भर म्हणून सगळो. दॅट इज वॉट सिंपल. दॅट तुका दोतोरूच जाय अशी गरज ना. ते 10वीचे 12वीचे भुरगे सुद्दां ते करूं शकतात. फक्त माकना घेवन कांय उपेग ना. गोंयकारांचे भलायकेचेर अभ्यास जाल्यारूच खंय खरो आदार जातलो.
कितक्योशोच स्टडी काणकोणा केल्यो पण ताजो कांय फायदो जावना. नो बडी कूड कम टू एनी कंक्लुजन. शॉर्ट स्टडीन कांय जावचें ना. इट रिक्वायर्स अ लॉंग स्टडी, प्रॉपर स्टडी. इन्वेस्ट इन दीस हेल्थ. आय थिंक तुवें इन्वेस्टमेंट ह्या हेल्थान करप सामकी गरजेची आसा. ती थोडी मशिनां घेवच्या पेक्षा हाजेर जर रिसर्च करत जाल्यार वी कॅन गेट अ प्रॉपर डेटा इन अ लॉंग टर्म स्टडी. प्रुडंटा खातीर विनायक सामंत. घेऊया बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. काँग्रेसीचे 5 आमदार चेन्नई सावन परत आयले. युरी म्हणटा सगळे आमदार एकठांय. आमी कित्याक भिवपाक जाय काय म्हणून जाप. जीपीसीसी अध्यक्ष म्हणटा विरोधक एकठांय आसा. राष्ट्रपती वेंचणुके खातीर आम आदमी पार्टीन तांची भुमिका स्पश्ट केल्या. गोवा फॉरवर्डूय बरोबर आसा. आरजी कडेन खंय उलयता. that we have spoken to all the opposition parties. So they have shown their support. In fact, Aam Aadmi Party also, Dani nationally they have shown support to President Sinha. I have spoken to the Conservative Party president also, the convener, and they have extended support. Even Goa Forward, which is Sanjay Sahib, also has shown support. What about RG sir? RG कडे आम्ही उलयल्या. So all opposition united जे आसा. I'm hopeful that they will move forward. But Chennai, what was the basic? But is it because there was a fear कि कितनी party could be split ahead of presidential elections जैसे कि जहाँ से? We are there, Mare, all 11 are there. Was there any attempt? It's like you have been very vocal that there was an attempt. Was it a move? In the past, but now there is no attempt. We have just gone together. We are coordinating as a team. Sir, your group has gone to Chennai and other Michael Lobo has gone to Mumbai. So anything on that? Yeah, I can't comment on that. Sir, about presidential elections tomorrow, all the united opposition. Yeah, they are all together. कानोळी दिसपट्ट्यो डेंग्यूच्यो केशी मेळटा. फाटल्या सप्तकांत 100 दुबावित केशींतले 7 डेंग्यू दुयेंती. आतां 71 दुबावित केशी आसात. दिसाक एक तरी डेंग्यू दुयेंती मेळटा. कानोळीचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर परिस्थिती आटापा हाडूंक झुजा पावण्यार यत्न करता. जळारां पातळपाची ना करून नितळसाण आनी फॉगिंगाची मोहीम खंय सुरू आसा. दिसाक आमकां 1 वा 2 केसी अशें केन्ना केन्ना मेळटात. चडशीं आमची सॅम्पलां नेगेटीव येतात. आमी अरावंड 25 to 30 सॅम्पल्स डेली धाडटा आनी आमकां चडशे नेगेटीव मेळटात. केन्ना 1 वा 2 पॉझिटीव अशें मेळटा. On an average, per week we get about 60-70 cases of suspected dengue. Because confirmatory test is not done at the local private labs. It's only we who send the samples for dengue. So out of the samples we send, we get a very few of them confirmed for dengue. So in the last week we had done about 100, we just got about 7 confirmed. But आमी कितें करता, suspected dengue सुद्दां NS1 test positive जात जाल्यार we take it very seriously and दर NS1 positive केसी फाटल्यानूय आमी full proof measure करता because we don't want to take a risk of the spread of dengue because confirmatory test time लागता, so we don't wait for the confirmatory test. For every NS1 positive sent from the private labs or done in our laboratory at GHC Kandani, आमी full measures घेता. If we are able to remove the breeding sites, the anti-larval and fogging measures will be very effective and we will be able to control the dengue in very short period of time. मेळावले भशेन सांगल्यारूय आयआयटी वेल्यान वातावरण तापूंक सुरू. लोकांची सभा जाली. आयआयटी जाल्यार सरकार जमीन जॉब केंद्राच्या भरीक घालतले म्हणून एक्टिव्हिस्टांचो दावो. आयआयटी समर्थक आनी विरोधकांचे वाजले. पुलिसूय पावले. लोकांचो पुलिसा कडेन वाद. आता आयआयटी नाकाच म्हणून कांय लोकांनी आवाज काडूंक सुरू केला. सांग्यार आयआयटीक थळाव्यांचो एके वटेन तेंको जाल्यार एका कॅम्पाचो विरोध. लोकांची सभा जाली. मेळावले भशेन एक्टिव्हिस्टूय पावले. समर्थक आनी विरोधकांचे वाजले. स्टेजीले टेबल धुकलून वडे मेरेन पावले. सांग्यार आयआयटी म्हणटा ती खंय भायल्यांचे भरी. स्पश्ट आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंटची सगळी जमीन जातली. इतलेंच न्हू, आमचे गोंयचे सरकारान तांचे कडेन एग्रीमेंट केला, मंत्रात सायन केला की सांग्यार केप्यां आदी खंयचे भागांनी जेन्ना जॉब तयार जाता
पहिले जॉब तांचे मेळटले हे आमचे गव्हर्नमेंटान बरोवन येता. आमकां IIT जाय हे आमी ठामपणे सांगतात. फाटली मिटींग जाल्ली 1-1.5 लोकांची आणि ते मिटींगेक आमी प्रामुख्यान सांगले की कोणाले कितें जर विशय आसा जाल्यार हांगा मांडपाचे आणि ते मांडपाची सगळ्याक संदी बी दिल्ली. पूण त्या वेळाचेर अवघ्या कोण बोटाचे मोजपा इतक्याच लोकांनी विरोध केलो आणि आमकां तांकां सगळे समर्थन सांगले कशें कशें तुमकां बेनिफीट मेळटले. पूण आयज परत एक फावट त्यांनी विरोधा आसा की मिटींग दवरले कडेन आसा त्यामुळे आमी प्रचंड समर्थन करपा खातीर हांगा ठामपणे उबे रावले आसात आणि आमी IITक समर्थन करतले. परत एक फावटी आमकां जाय. मिटिंगेक बोवाळ जातकीच पुलिसूय पावले. विरोधकांचा पोलिसांकडेन वाद. मिटिंग हॉला भायरूय बोवाळ. प्रुडंटा खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकार. भारतान राष्ट्रीय पावंड्यार कोविड वाशिनाचो रेकॉर्ड केलो. वॅक्सिनेशन 200 कोटी पार. फाटल्या वर्सा जानेरांत वाशिनां दिवंक सुरू केल्लीं. पयल्या 8 म्हयन्यांत वाशिनीकरण 100 कोटी जाल्लें. 18 म्हयन्यांत 200 कोटींचो पावंडो. तातूंत 5.5 कोटी बुस्टर डोस. रिपोर्टा प्रमाण 96% लोकांनी पयलो डोस घेतला. 87% लोकांनी 2 डोस घेतल्यात. माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में 16 जनवरी 2021 को शुरू हुए कोविड टीकाकरण अभियान ने आज 200 करोड़ टीकाकरण का लक्ष्य पूरा किया है. यह देश और देशवासियों के लिए गौरव की बात है. इतना मुश्किल लक्ष्य हमने मात्र 18 महीनों में हासिल कर लिया है. जहां विश्व में कई देश आज भी कोविड महामारी से जूझ रहे हैं, वहीं भारत ने 200 करोड़ टीके लगाकर न सिर्फ एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है बल्कि दुनिया को एक नई दिशा भी दिखाई है. मैं इस उपलब्धि के लिए सभी देशवासियों को बधाई देता हूं. साथ ही मैं इस महान कार्य को सफल बनाने में जुटे हमारे सभी साथियों विशेषकर स्वास्थ्य और टीकाकरण कर्मियों को धन्यवाद देता हूं. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रोंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.